देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या शुभ वार्तेंत जर तर आमी नियाळ केल्यार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या जाकारीचें प्रभादान आमी आयकतना आनी नियाळतना आमकां स्पश्ट जाता की आकाशाच्या सकयल आनी भुमीच्या वयर मनशांक सोडवून दिवंक शकता तसलें नांव तें जेजूचें मात्र. दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना म्हणून आमकां पळयत. पोरन्या कितें देवान वागदान दिल्लें, कितें बसयल्लें तें सगळें जेजू क्रिस्ता मुखांतर पूर्ण केलां म्हणून आमकां दिसून येता. मोगाच्या भाव भयणीनो, वय जेजू क्रिस्तान आमच्या फातका वरवीं आमी अत्म्यांत मॉर्न पावुल्ल्यांव, आमी सक्कडी नाश जावन वसाचें आशिल्लें, आमी सगळीं सैतानाचे गुलाम जावन आशिल्ल्यांव, सैतानाचे गुलाम जावन आशिल्ले आमकां सोडवून दिवंक एकच वाट आशिल्ली. देव मनीस जावन ह्या संवसाराक येता. मॉर्नाचेर पदवी चलयताल्या सैतानाक आपल्या मॉर्नान ताणें पाडाव केलो. अशें मॉर्नाचे भिरांतीन आपली सगळी जीण बरी गुलामपणांत जियेतेल्याक आमकां जेजू क्रिस्तान सुटका सोडून दिली. आनी मोगाच्यानो, जेजू थंय आमी भावार्थ दवरून आणकी आमी देवाचे उपादेश पाळिना जाल्यार, देवाच्या कायद्या प्रकार आमी जर तर आमी जियेना जाल्यार आमी आणकी त्या पातकांत म्हळ्यार सैतानाच्या गुलामपणांत आसाव म्हूण जालें. सदांच आमी क्रिस्तांव मिसाक वेची, मागणें करची, बायबल वाचची, सगळीं आमची जिणी जर तर आमी पळोवंक गेल्यार आमी त्या गुलामपणांत आसाव. सदांच क्रिस्तांव. पळया, हाका आमचें जिवीतच साक्ष जावन आसा. आमच्या आणकी काळजांत कितें आसा? आमच्या जिवितांत व्यभिचार आसा, आनिसकळपण आसा, पोजटेपण आसा, बोंब्या पुजा, माट, दुस्मानकाय, दुडू, झगडी, मोसोर, राग, स्वार्थ, मनभेद, अहंकार आसा जाल्यार आणकी आमी त्या पातकांतच आसाव मोगाच्या भाव भयणीनो. पूण आमी क्रिस्ताचे म्हणून हांगा थंय घुंवून येताव, पूण आमच्या काळजांत कितें आसा? मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर ह्या पातकांतच, ह्या सैतानाच्या गुलामपणांतच आमी आसाव जाल्यार आमकां एक आमी जाणा जायचे, ताची मजुरी जावन आसा मरण म्हळ्यार येमकोंड. मोगाच्या भाव भयणीनो, कोणायनी नाश जावचें देवाची खुशी न्हय. देखूनच जेजू ह्या संवसारा मनीस जावन येता आमी सगळ्यांनी बाचाव जायचे. कोणीय नाश जावं नजो म्हणल्या इराद्यान. होय, एक आमी जाणा जायचे. जेजू क्रिस्ताचेर कोणें पुरा विश्वास दवरला, तांची जिणी जेजू क्रिस्ताच्या जिणे बरी जायचे. कित्याक गे म्हळ्यार तोय मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी तो आमकां आदर्श जावन आसा. जेजू क्रिस्ताचेर आमी भावार्थ दवरला जाल्यार, नीज जावन आमी भावार्थ दवरला जाल्यार आमी एक पळोवंक जायचे की हो भावार्थ आमकां मेळाचे जाल्यार शुभ वार्त आमी नियाळ करीत. चड आनी चड शुभ वार्त आमी नियाळ करतना जेजू क्रिस्ता विशांत, जेजू क्रिस्ता विशांत, कुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ता विशांत चड आनी चड आमी नियाळ करतना ताच्या त्या एक कश्टांची, ताच्या त्या एक कुर्साची, ताच्या त्या मरणाची आमी चड आनी चड आमी नियाळ करतना आमचे थंय भावार्थ येता मोगाच्या भाव भयणी. हो भावार्थ आमकां कितें करता म्हळ्यार पवित्रोत्म आमकां मेळटा. ह्या पवित्रत्म्या मुखांतर आमकां सगळीं सैतानाची कितें कामां आसा सगळें आमकां फूट करूं जाता, नाच करूं जाता आनी जेजू क्रिस्ताच्या जिणे बरी आमचें जिवीत जियोंक जाता. आमेन.